मोगाच्या तियात्र मोग्यांनो, हांव कॉमेडियन आगुस्तीन म्हज्या नांवान, म्हज्या फामिलीच्या नांवान, म्हज्या एक एक आर्टिस्टांच्या नांवान, म्हज्या म्युजिशियनाच्या नांवान, लायटमॅनाच्या नांवान तुमकां सगल्यांक काळजाचे कोला एकतान देव बरी करूं. कारण सुमार 5 वर्सांनी हांव म्हजो तियात्र पास्ट is past घेवन गोंया आयलो. हांवें चिंतूंक ना, सपनान पासून चिंतूंक ना तितलो मोग आनी येवकार तुमी म्हाका दिलो, हे पासून हांव तुमचो उपकारी. हो तियात्र गोंयांत जालो, जायत्या जाणांनी तो 4-5 फावटी पयलो, पूण जायत्या जाणांक तो चुकलो. चुकलो तांकां सॉरी, दुसरो उपाय ना. सद्याक आमी वचोन गेले. हांव बॉम्बे एअरपोर्टार रावन हो व्हिडियो करता. तुमकां सगल्यांक काळजाचे कोला एकतान देव बरें करूं म्हणून. परत केन्ना येतले तियात्र घेवन ते हांव नको. हांव चड देव बरें करूं म्हणून सुद्दां बाब मनिंदर सिंग हाका, कारण हो आमच्या तियात्राक एक बरी पब्लिसिटी दिता. हांव म्हजो तियात्र पास्ट is past गोंयांत घेवन वेचे आदींच ताणें म्हजो तियात्र युट्यूबार घातलो. हांव ताका देव बरें करूं म्हणटा, कारण तुवें म्हाका बरी पब्लिसिटी दिली. तुका लागून म्हजो तियात्र गोंया हाऊसफूल जालो. दोनया देवान तुजेर साबार आपली बेसांवां घालूं आनी अशीच तुका बरी शक्ती आनी बळ दिवं, आमचे तियात्र अशे शूट करून युट्यूबार, फेसबुकार घालून आमकां पब्लिसिटी दिवं. बाब मनिंदर सिंग, तुका काळजाचे कोला एकतान देव बरें करूं. आनी आनीक एक फावट म्हजे सगले तियात्र मोग्यांक म्हज्या नांवान, म्हज्या फॅमिलीच्या नांवान, सगल्या आर्टिस्टांच्या नांवान, सगल्यांक तुमकां काळजाचे खोला एकतान देव बरें करूं.